आदी नारायण नाईक, मिलिंद नाईक आमचे फार्म मिनिस्टर, गिरीश पिल्लय, रोहिणी, राजेश शेट्टी, सगळे आमचे पंच मेंबर्स हांगा बशिल्ले, पत्रकार भावानंद भडिनो आनी आमची मोगाळ हांगा भावानंद भडिनो, तुमकां सगळ्यांक नमस्कार आनी माय मोगाचो येवकार. हे म्हजे दुसरे खेपूर ह्या मतदारसंघात आनी हांव सदांच म्हणटा की तुमी इतले बरे भशेन तुमी स्वागत करता म्हणून. पण आज सगळ्यांक मना काळजांतल्यान तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुम्ही खंयच्या खंयच्या पळय क्षेत्रांत आसा त्या त्या क्षेत्रांत तुम्ही सगळीं जाणां बरे तरेन काम करतात आनी तुमचो योगदान जो समाजाक आसा तो सामको म्हत्वाचो आनी तुमचो आदार आमकां सगळ्यांक आमचो सामको गरजेचो. आनी गोंय आनी गोंयकाराक लागून जे किताब जे पळय बरें आसा तें तुमकां खबर आसा भारतीय जनता पार्टी सदांच सामकी वेवस्थीत वावुरतली. आनी हांव तुमकां आश्वासन दिवपाक सोदतां की गोंयच्या कल्याणाक लागून जे कितें करपाचें आसा तें हांव प्रामाणीक रितीन आनी सामकें निश्ठेन काम करतलें म्हणून. तुमकां खबर आसा हांवें पयलीं तुमकां सांगलां की हांव निवडून येतली हांव दक्षिण गोंयांत मडगांव एक कार्यालय ओपन करतलें म्हणून तुमच्या सगळ्यां खातीर. आनी दुसरें म्हणटा जितले पळय सेंट्रल स्किम्स आसा दक्षिण गोंयाचे कितें पळय गरजेचें कितें आसा प्रकल्प कितें आसा ते हांव MPLAD स्किमांतल्यान हाडपाक हांव पूर्ण तरेन प्रयत्न करतलें. सगळ्याक हांव जेन्ना पळय मतदारसंघांत वता तेन्ना हांव पळयतां खूब मोठ्या संख्येनी बायलां हांगा आसतात आनी हांव सदांच म्हणटा की जितलें काम जे पळय बायलां करतात वेवस्थीत बरी प्रामाणीक रितीन मन लावन वेवस्थीत आनी पूर्ण तरेन काम करतात. आनी तुका खबर आसा मोदीजी 33% आरक्षण दिल्लें आसा राज्यसभेत आनी लोकसभेत आनी तांणी भरपूर वाव केला. आनी भारतीय जनता पार्टी सदांच तुमकां आदार करतली तुमच्या खातीर आसा आनी तुमी सगळे जे पळय आसात ते भरपूर वाव करतात. आनी अशे तरेन आमी जिद्दीन जेन्ना पळय आमी काम करतली तेन्ना मोदीजीचे विकसीत भारताचें सपन आमी साकार करतली. तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं. मॅडम आसा आज आमच्या कुट्टाळी कॉन्स्टिट्युन्सीन येयल्ले आसा आपल्या सपोर्टराक मेळपा लागून. आमचे मदीं आमचो एक्स MP नरेंद्रभाई सावयकर, आमचो प्रभारी चंद्रकांत भाई शेट्टीभाई आनी तुमचो सगळे लाडकी सुनील हिंगासर चेअरमॅन. आमचे मदीं आमचो एक्स MLA एक्स मिनिस्टर मिलिंद भाई आसा, नारायण भाई आसा, आमचे सरपंच तुमकां सगळ्यांक येवकार. आज हे 12:30 समज तुम्ही सगळे रावले सगळे आपल्या कामा धंदा सोडून सुद्धा तुम्ही आपल्या घराकडे सगळे मॅडम सगळे आमच्या भयणी बसले सगळे जेवण करपाचे टायम तरी पण ते सोडून तुम्ही आयला मॅडम येता म्हणून. आनी मॅडमीची फर्स्ट म्हाका मिटींग येयली आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी येयल्ली आसा. सगळ्यांनी उलयलां भरपूर उलयलां. म्हाका एकूच तुमकां सांगपाक जाय हे इलेक्शन जावन आसा आमचे नरेंद्रभाई मोदी जे परत आमकां जाय कित्याक आमच्या देशाचे तुमी जे डेव्हलपमेंट तुमी पयलें आसतना कितले बरे भाशेन आमचे देश चलता आनी कितले डेव्हलपमेंट जावपाचें आनी फुडें सुद्दां आमच्या देशाचें नांव जावपाक जाय फूल वर्ल्डान. तेका लागून इलेक्शनां हे पंचायत इलेक्शन न्हू नाल्यार आमचे असेंब्ली इलेक्शन नाल्यार जिल्हा इलेक्शन न्हू. तेका लागून तुमचे सगळ्यां कडेन एकूच म्हाजी मागणी आसा आमचे भयणीक आमी भयण जिंकतलेच पण एकूच अशे बारीक मतांनी लिडान न्हू आमकां चड आनी चड मतांनी जाय. आनी म्हाका एक सांगपाक जाय की आमचे सांगोल पंचायती सायडीच्यान आमी जे डेव्हलपमेंट कामां करता आमकां सपोज आमचे हात फुडें दुसरे फुडें स्टेट लेवला कडेन वचपाक जाय. आमकां एक दाखोवपाक की आमचे कुट्टाळी कॉन्स्टिट्युन्सी सांगोल पंचायतीन तुमी सगळे आमचे वोटर्स तुमी जेन्ना सगळे एक कडेन जावन सगळ्यांनी सपोज फुडें सरून आनी बाकी तुमच्या फ्रेंड्साक सगळ्यांक सांगून BJP वांगडा रावपाचें आमी तेन्नाच आमकां एक चान्स मेळटलो की स्टेट गव्हर्मेंटा कडेन आमकां हेल्प मागपाक पडटा तुमचे आमचे डेव्हलपमेंट करपा लागून. तेका लागून तुमचे सगळे सपोर्ट जाय चड उलयना. म्हाका एकूच तुमचे मदीं एकूच आनी एक फावटी रिक्वेस्ट करता की 7 तारखेक तुमी सगळे आमी वांगडा रावया. आमी पंतप्रधान मोदीजी बरोबर रावपाचें आनी BJP कमलाक आमी वोट मारपाचें आनी परत एक फावटी आमकां फिर एक बार मोदी सरकार आनी आमकां और एक बार 400 पार करण्याचे इस बार ये हमारा टार्गेट है. सो वी ऑल टू बी टुगेदर आमी सगळे बरोबर काम करूया. कोणा सायडीन कितें आसा सांगपाचें आमी करूया. आमी पंचायत तुमचे बरोबर आसा आमचे MLA आमचे बरोबर आसा सगळे आतां एकूच आमचें काम उरलें आतां 7 तारखेक तुमच्या हातीन तुमी करपाचें. ओके थँक्यू व्हेरी मच सगळ्यांक.